Welcome back to Ingwa News. On the occasion of Chief Minister Pramod Sawant's birthday on April 24th, Minister Subhash Yurga said that the Ayurveda Health Camp will be organized across Goa starting from Sakli. He noted that in the last 7 years, the Chief Minister has worked for welfare of the people and the initiative promotes the message that prevention is better than cure. आजचो विषय अशें म्हणचेपेक्षा अशें म्हणन सरकार म्हणजे शासन हे शासन जे आसा पळय न्ही ताका आमी आमकां सगळ्यांकच अभिप्रेत आसा की सुशासन आनी हे सुशासन जावचें अशें म्हणून हांव पळयता की आमचे तडफदार अशे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हे फाटल्या 7 वर्सां सातत्यान काम करता आयिल्ले आसात. ज्या शासनाची अशें म्हणन की गाठ आमच्या जनते कडेन ना तें शासन यशस्वी जावंक शकना आनी म्हणूनच डॉक्टर प्रमोद सावंत जे आपले 53 वर्सां पूर्ण करून 54 वर्सां कडेन वतात. वयाच्या तारुण्यात म्हणटात तशें तांचे कडेन ही जबाबदारी जी आसा ती जबाबदारी पेलता आसतना तांची तुस्त आनी तोखणाय करी तितली कमीच. कारण हांवें स्वताक सादारणशे 5 ते 6 सुमार मुख्यमंत्री मायजूच म्हटल्यार कोता येता 5-6 मुख्यमंत्री पळयले रायट फ्रॉम द इयर 1984 आनी तातूंत भितर डॉक्टर प्रमोद सावंत हे उठून दिसतात. आनी उठून दिसपाक कारण कितें जर जाय जाल्यार तांचे सामान्या बद्दलची आशिल्ली तळमळ जशें आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांकां एकंदरीत भारतीय समाजा बद्दल जी तळमळ आसा, जी भावना आसा, जी आस्था आसा ती म्हणून त्याच पद्दतीन डॉक्टर प्रमोद सावंत आमच्या गोंयांत काम करतात. आनी म्हणून ताणें आमच्या वाडदिवसाच्या निमित्यान सरकारी पातळीचेर आरोग्यम धनसंपदा हो विशय घेवन तमाम जनतेचे गोमंतकी जनतेचे आरोग्य सांबाळपा संबंदी आनी आरोग्य हें बरें उरपा संबंदी म्हणजे ताका आमी अशें म्हटलें वावगे जावचें ना. प्रिवेन्शन इज बेटर दॅन क्युअर. दुयेंस जाले नंतर मागीर तें हॉस्पिटलांत धांव घेवप ताजे पेक्षा तें दुयेंस जावचें न्ही किंवा एखादी खंय तरी सुरवात जाल्ली आसा जाल्यार त्या सुरवातीकच ताका अशें ट्रिटमेंट करपाचें ही भावना घेवन तांणी 40 मतदारसंघाक कॅम्प्स करपाचें थारायल्लें आसा. आनी हे कॅम्प करता आसतना आमच्या भारत देशाची परंपरा जी 5000 वर्सांची तिका बेज आसा अशी आयुर्वेदीक ट्रिटमेंटाची पद्दत जी आसा पळय न्ही ती लोकां कडेन पावोवची, लोकांनी ती आपणावची. ह्या पद्दतीन हे कॅम्प जे आसात पळय न्ही तातूंत मूळ बेजीक जे आसतलें पळय न्ही ते आयुर्वेदीक वे ऑफ लिव्हिंग लायफ आनी त्यानुसार मागीर एक फाल्यां तांच्या साखळेंत कॅम्प आसता, ताजे नंतर मागीर मडगांव दुसरो कॅम्प आसतलो आनी ताजे नंतर मागीर साबार जे कॅम्प आसता पळय न्ही ते 40 मतदारसंघ आसतले. खंयचोच मतदारसंघ न भारायता म्हणजे ताजो अर्थ असो जाता की तमाम गोमंतकी जनता जी आसा त्या जनतेक हो विचार पावपाक जाय, त्या जनतेक हो फायदो पावपाक जाय. प्रिवेन्शन इज बेटर दॅन क्युअर आनी त्यानुसार मागीर ह्या कॅम्पाचो फायदो गोमंतकी जनतेनी घेवचो. विशेष करून 40 वर्सां वयर जे लोक आसात आनी भायले मनशां आसात ते लायफस्टायल डिजिजीस जे आसतात पळय न्ही ताजेर विशेष करून ह्या कॅम्पाच्या माध्यमांतल्यान चड भर दिलो वतलो. आनी खंय अशा प्रकारची खंयच्याय व्यक्ती बद्दल नोंद जाली जर जायत जाल्यार ताचेर मुखार मागीर फॉलोअप आसा पळय न्ही तो फॉलोअप बी हे कॅम्पाच्या मार्फत घेतलो वतलो. हांव म्हज्या ल्हानशा गांवांत शेरडे गांवांत काही वर्सां पयलीं म्हणटालो हेल्दी फॅमिली, हेल्दी चायल्ड, हेल्दी फॅमिली आनीक हेल्दी विलेज हीच संकल्पना ही की आमचें सुंदर गोंय जें आहा पळय तें हेल्दी आसचें. आनी तें हेल्दी आसतलें जर जायत जाल्यार मेन म्हणजे पयलीं जागृती आनी ही जागृती कॅम्पांच्या माध्यमांतल्यान मोठ्या प्रमाणांत जावंक शकता. सो 40 मतदारसंघात जे कॅम्प आयोजीत करपाचें थारायलें आसा सरकारान ताका हांव अशें म्हणन की धन्यवाद डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां की ही संकल्पना गोंयांत रावपाची केल्ली आसा. 40 वयल्यान इवन एखादी जावंक शकता की 80-90 सुद्दां जावंक शकतात. कारण एक गांवांत गांव मोठे जे आसता पळय न्ही त्या गांवांनी असं जावंक शकता की परत दुबारा कॅम्प घेयात, 3 बार फावटी कॅम्प घेयात अशें जावंक शकता. कारण एक कॅम्पाक सादारणशे एखादी 200, 300, 400, 500 लोक सभा जावंक शकतले. म्हणजे एक गांव जो आसा पळय न्ही तो सादारणसो 5000, 6000, 7000, 8000 लोकां आसता. आनी त्यामुळे हे कॅम्पाच्या माध्यमांतल्यान लोकां भितर जागृती आरोग्या संबंधी
हेल्दी चायल्ड, हेल्दी फॅमिली, हेल्दी सिनियर्स ही जी संकल्पना आसा ती आमच्या गोंयांत आमी राबोवपाक जाय. आनी ती राबोवपाक हे कॅम्पाच्या माध्यमांतल्यान सरकाराक यश येतलें आनी मेळूंक जाय अशे प्रकारचे हांव स्वताक भावना व्यक्त करता. आरोग्या बरोबरच गोंयाक दुसरे अभिप्रेत जे आसा पळय न्ही, आनी ते म्हटल्यार तरणाट्या खातीर बरें शिक्षण. नक्कीच शिक्षणाचो म्हजो पिंड. हांव जवळ जवळ फाटल्या 55 वर्सां शिक्षणा खातीरच काम करता, पूण त्या बरोबर पॉलिटिक्सूय सांबाळटा, समाजकारणूय सांबाळटा. डॉक्टर प्रमोद सावंत हे आमचे गोंयचे शिक्षण मंत्री म्हणून तांणी अंदूच्यान एक वेगळो मार्ग घेवपाक केल्लो आसा आनी तो म्हटल्यार कितें, 10वीचे भुरगे आनी 12वीचे भुरगे जे आसात हे भुरग्यांक कॅरियर गायडन्स दिवचे. म्हणजे 10वी पास जायना फुडें हे भुरग्यांनी कशे पद्दतीन आपलो कोर्स निवडपाक जाय आनी 12वीच्या भुरग्यांनी कशे पद्दतीन खंयचो कोर्स आपल्या कॅरियरा खातीर हो निवडपाक जाय. आमी एक पळोवपाक जाय की भारत देशाच्या शिक्षण पद्दतींत एकदां कोर्स निवडलो 12वी नंतर 10वी नंतर, समजा आर्ट्स म्हटलें, कॉमर्स म्हटलें, सायन्स म्हटलें किंवा वोकेशनल म्हटलें, सहसा तातूंत एक मुखार बदल जायना अनलेस तो भुरगो तरूण किंवा तरुणी जी आसता पळय न्ही ती कमिटेड आसता, ना म्हाका हें सोडून दुसरें करपाक जाय. फॉर एग्जाम्पल आजच म्हाका एक भुरगें मेळ्ळें जे MSc इन मॅथ्स, पूण आज ताणें जो कॅरियर चूज केला पळय न्ही एज अ पेंटर म्हणून, फायन पेंटर ह्या पद्दतीन आपली कॅरियर केली आसा. शी इज व्हेरी प्रॉमिनंट लेडी एज फार एज दॅट फिल्ड. आमी अशें थोडेच भुरग्यांक जमता आनी त्यामुळे भुरग्याक 10वीक धरून, आनी हांव एक स्टेप मातशें मुखार वचून म्हणा, 8वी 9वी 10वी ह्या भुरग्यांक अशे पद्दतीन कॅरियर गायडन्स मेळपाक जाय की 10वीक येना फुडें तो भुरगो म्हणटलो येस दीस इज वॉट आय वॉन्ट टू डू. 11वीक तो गोंदळ्ळे रावचे ना. आनी हें प्रामुख्यान जाय कित्याक लागून जर जायत आमी सगळ्यांनी लक्षांत घेवपाक जाय. आमकां माहिती बी आसती आमचे पेरंट्स जे आसात पळय न्ही तांकां तितली बेज ना शिक्षणाची, तांकां म्हायती आसना. आनी विशेश करून नवीन नवीन कोर्सेस जे आयिल्ल्या पळय न्ही, टेक्नॉलॉजी भितर बी नवीन कोर्सेस जे आयिल्ले पळय ताजी तर म्हायती नाच. इवन जाणटेल्या कितें म्हण आमकां सुद्दां वेळ कांय वेळ ना. आनी त्यामुळे ही म्हायती सगळी जी आसा पळय न्ही ती शिक्षकांनी दिवपाची आनी शिक्षकांनी ते भुरग्यांक, आनी तेंय आसा कॅरियर गायडन्स म्हटल्यार 6 म्हयन्यांतल्यान एकदां न्ही, वर्सांतल्यान एकदां न्ही. म्हणजे स्वताचो अनुभव असो आसा, कॅरियर गायडन्स हो शाळेंतलो शिक्षक आसपाक जाय गायड करपी, आनी तो कमीत कमी आठवड्यांतल्यान एकदां त्या भुरग्यां कडेन उलोवपाक जाय. 8वेच्या भुरग्यां कडेन, 9वेच्या भुरग्यां कडेन, 10वेच्या भुरग्यांक उलोवपाक जाय, जेणे करून भुरग्यांचें एक ठाम मत तयार जाता की आपल्यान 10वी पास जायना फुडें आपूण खंयच्या कोर्साक वचपाक जाय. आनी तशेंच मागीर 11वी 12वी जाले नंतर 12वी जेन्ना जाता तेन्ना मागीर ताका समजा टॅक्निकल सायडीन वता जर जाय तर टॅक्निकलाचे खंयचे कोर्स घेवपाचे, किंवा मेडिकला वता जर जाय जाल्यार मेडिसिनाचे सायडीचे खंयचे कोर्स घेवपाचे. सगळेच गा डॉक्टर जावंक शकना, सगळेच गा तुजे डेंटिस्ट जावंक शकनात, पॅरामेडिकल कोर्सेस आसा, पूण तातूंत खंयचे कोर्सां गेले जाल्यार आपल्याक बऱ्याक पडटलें. तर ह्या संबंधीचे प्रत्येक स्कूल म्हणजे आमचे जवळ जवळ 515 ते 520 सुमार स्कुलां आसात. हायर सेकंडरी जवळ जवळ आमचे 110 सुमार आसात. हे सगळे कडेन हे नेटवर्क जे आसा पळय न्ही ऑफ अ कॅरियर गायडन्स हे मोठे प्रमाण नेटवर्क जाय आनी तें अंदूच्यान आमी मोठ्या प्रमाणांत करपाक सीएमान थारायल्लें आसा. आनी त्या अनुसार कालच तांणी काही शिक्षकांची बैठक घेतली. काही म्हणजे 5-10 शिक्षकांची न्ही, तर मागीर 50-100 सुमार शिक्षक आशिल्ले तांकां तांणी गायडन्स केल्लें आसा. आनीक आयच्या ह्या प्रेस कॉन्फरन्स निमित्यान म्हजें आव्हान आसा की हेड्स ऑफ द इन्स्टिट्यूट जे आसा पळय न्ही तांणी प्रामुख्यान हो एक सब्जेक्ट, अनरिटन सब्जेक्ट जो आहा पळय न्ही तो सब्जेक्ट आपल्या स्कुलांत इंट्रोड्यूस करूंक जाय अशें म्हजें स्वताचें मत आसा. ह्या शिवाय तिसरी आनी एक गजाल सरकारान आपले नजरेन आनीक हांव अशें म्हणन की एक जिद्दीन आनी भावनेन म्हणटा तशें आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी सुरू केल्या, आनी ती म्हटल्यार आज सुरू केल्या. आज वेर्णा इंडस्ट्रियल असोसिएशन जें आसा पळय न्ही तांचे कडेन सादारणशी एक म्हयने पयलीं सीएमान बैठक घेतली, तांचे कडेन इंट्रॅक्शन केलें आनी तांकां मोटिवेट करून सांगलें की तुमकां जे कितें जॉब्स जाय, जे कितें तरूण तुमी घेवपाचे आसात, ज्यो कितें तुमची वेकन्सी आसात, हे सगळे वेकन्सीज तुमी सरकाराच्या मार्फत हें करूंक पळया आसा. आनी तातूंत भितर ह्युमन रिसोर्स डिपार्टमेंट जें आसा पळय न्ही, कॉर्पोरेशन जें आसा पळय न्ही तें कॉर्पोरेशन तातूंत सवय करून घेतिल्लें आसा. आनीक हे इंडस्ट्रियल जॉब जे आसा पळय न्ही ते करपा खातीर पयर जी नोटीस जाल्ली त्या नोटिसी भितर 750 ते 800 सुमार जॉब आयडेंटिफाय जाल्ले. चड करून टॅक्निकल पोस्ट, ITI जाल्ले भुरगे, डिप्लोमा आशिल्ले भुरगे, डिग्री आशिल्ले भुरगे, चड करून टॅक्निकल सायडीन अशे जवळ जवळ 750 सुमार पोस्ट आयडेंटिफाय जाल्ले, डिक्लेअर जाल्ले.
आणि आज मेजिस्पान तो इंटरव्यू येथे चलता. हाका एक अट घातिल्ली आसा सरकार तर्फे, आनी ती म्हटल्यार कितें, हे भुरग्याक 15 वर्सांचे रेजिडन्स